like, subscribe, and get notified. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळेही आसूं. St. Joachim Chapel, Borda commemorated Maundy Thursday with Holy Mass and washing of the feet. Father Simon D. Cunha, chaplain of St. Joachim Chapel, Borda, was the main celebrant with Father Frankie Fernandez concelebrated the Mass. The Church celebrates the institution of the Mass, institution of the priesthood and the commandment of love. पवित्र सभेक खुशालकायेचो दीस. आज आमची पवित्र सभा 3 मुखेल गोंड्यो समारंभात आणि तो म्हळ्यार याज्ञिकपणाचे स्थापनेचो दीस, प्रिती मोगाची आज्ञा आणि मिसाचे भेटेची स्थापनी ह्यो तिनूय गोंड्यो आमच्या क्रिस्ती भावार्थाच्यो एक माज आमी समारंभला. म्हणटच ह्या गोंड्यांचेर आमचो क्रिस्ती भावार्थ दवरलेलो आसा. खेरीतपणी आज याज्ञिकपण आमी मनयतना आज जेजून याज्ञिकपण घडलेलो दीस निमाणे जेवणार जेजून हें याज्ञिकपण घडलें आनी ह्या याज्ञिकपणा वरवीं आमची पवित्र सभा चडटा वाडटा. याज्ञिकां वरवीं आमकां मिसाची भेट पवित्र संस्कार आमकां फावो जातात. जेजू ह्या संवसारांत अवताराची राजीर जाता हो आज आमी दीस खेरीतपणी व्हडा मोगान आनी दबाज्यान मनयता. जेजून दुसरो आमकां सांगलें तें म्हळ्यार प्रिती मोगाची आज्ञा. जेजून जेवणा मेजा वेलो उठून आपल्या शिसाचे पांय धुले आनी मोग करपाची आज्ञा आमकां शिकयली. करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. होच मोग करूंक दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक जेजून उलो मारलो आनी हो आज मोगाचो दीस आमी समारंभता. ह्याच मोगान आमी जिवंक आमकां जेजू आमचो महायाज्ञीक आमकां उगडास करता. आयज तिसरी गोडणी आमी समारंभता आनी तें म्हळ्यार मिसाची भेट. मिसाचे भेटेंतल्यान हो जेजू आमकां हाजीर जाता. मिसाची भेट म्हळ्यार आमकां एक स्वास आमचे पवित्र सभेचो. हे मिसाचे भेटे खातीर आमची पवित्र सभा आसा. हे मिसाचे भेटेच्या स्वासांतल्यान पवित्र सभा जी येता. हो आमकां आज क्रिस्ती भावार्थ्यांक खुशालकायेचो दीस.